बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 20 आणि 4 तारीख सध्याकाळ असो 34वा हप्तो निमाणो हप्तो आणि आज सा अँड्रू दुंग लाख आणि त्याचे संगाती सुमार 117 संगाती तांकां व्हिएटनामाचे मार्तीर म्हणटात, व्हिएटनामाचे मार्तीर म्हणटात, तांचे स्मरण आज आमी करता. तर आता वांजेलाचेर आमचो नियाळ आमी करया. इंग्लिशांत पयले वाचपाचेर नियाळ केला तो तुमी दया करून आयकोनचो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 20 आणि 1 वळी 1 तावन 4 पर्यंत. देवळाचे धर्मपेटेंत दान देणी घालतेल्या ग्रेस्त मनशांक आपले दोळे उबारून जेजू पळोवन आसलो. एके दुर्बळे विधवीन तांब्याचे 2 पैसे धर्मपेटेन घालतना ताणें देखले. तो वळतो म्हणालो, खरेंच हांव तुमकां सांगता, हे दुर्बळे विधवीन हेरां सगळ्यां प्रास चड दान घालें, कित्याक हेरां सगळ्यांनी आपले ग्रेस्तकायेन बरोवन उरलेल्यांतलें घालें, पूण हिणें आपले दुर्बळकायेचे म्हणजे आपले तान बुकेचेंच दिलें. देवाचें उतर हें वाक्य तुका क्रिस्ता. भोवन निबडीनो थोडे पोटी परिणामकारी शर्माव ते पुलपितातावन येवचे न्ही, मायक्रोफोनातावन येवचे न्ही, सोबीत उतरांतावन येवचे न्ही, बदलाक आवाज नतरल्या थोड्या करण्या मुखांतर थ्रू क्वायट ॲक्शन्स. आयच्या वांजेलांत धर्मपेटेंत पडून आशिल्ल्या नाण्यांच्या आवाजाक जेजू इम्प्रेस जावना, बदलाक एक अस्कत हात तो एका विधवीचो 2 नाणी तिणें त्या तांब्याची 2 नाणी धर्मपेटेंत घालता आसतना कांय व्हडलो आवाज जावंक ना, पूण ती करणी जेजूक चड मानवता. हांगा त्या देवळांत तिणें नाणी घालतना व्हड आवाज जावंक ना, पूण थंय सर्गार व्हडलो गडगडोचो जाला आसतलो. आतां जेजू देवळांत आशिल्लो आनी देवळाचे धर्मपेटेंत दान देणी घालतेल्या ग्रेस्त मनशांक जेजू पळोवन आशिल्लो. तांकां तो केंडिना, बदलाक एक सत तो सांगता की हेरांनी म्हणजे जे कोण घालताले ते ग्रेस्त मनीस आपले ग्रेस्तकायेंत बरोवन उरलेल्यांतलें घालें. तांणी थंयसर घालतना तांकां कांय चड दुखोवंक ना, पूण ह्या विधवेन कोणाकी नाका जाल्ली समाजेन भायर दवरलेल्या स्त्रियेन, कित्याक विधवेची स्थिती तवळ तशी आसली, जेजू म्हणटा तिणें आपले तान बुकेचेंच दिलें. ऑल शी हॅड टू लिव्ह ऑन शी गिव. आनी एक ट्रान्सलेशन म्हणटा शी पुट इन हर होल लाईफ, आपणाचें सगळें जिवितच तिणें त्या धर्मपेटेंत घालें. कितले अपूर्व आहे पळया. भोवन
न्ही पडिनो देवाक हें पळयतना बरें लागता. डोनेशन्स न्ही बदलाक डिवोशन, दान धर्म न्ही बदलाक भक्त. आमच्या दान धर्माचो संख्या न्ही, क्वांटिटी न्ही, नॉट द क्वांटिटी ऑफ आवर ऑफरिंग्स बट द क्वालिटी ऑफ आवर सरेंडर. आमी कितलें देवाक आमकांच समर्पित हांव तें देवाक बरें लागता. जे कितें आमकां नाका तें देवाक दिवंक बारीच सुलाभ. डिमॉनिटायझेशन जाल्ल्या वेळार इगर्जेच्या काणिकेच्या डब्यांनी 2000चे नोट जायते पडताले. वय थोडे पटी आमकां कितें नाका तें देवाक दिवंक सुलाभ. पूण आमकां कितें होगडावंक नाका पळय तें देवाक दिवंक बारीच कश्ट. It is easy to give God what we don't need. It is hard to give God what we cannot afford to lose. ही विधव आसा पळया ती आमकां शिकयता तुवें दिवन देवाक ऋणकारी करूंक जायना आनी देवाक तुवें मोस करूंक जायना. तो तुजें काळीज पळयता, तुजो लिप्तो सॅक्रिफायस पळयता, तुजें गुप्ती उदारपण तो पळयता. भोवन न्ही भयणीनो पळया ह्या ग्रेस्तांनी तांचे कडेन आसल्ल्यांतलें घालां न्ही, पूण देवाक वा देवा मुखार कित्याक आनी कितें उणेंच जालें. तांणी बरें घाल्लें जाल्यार देवाक कशें तें उणें पडलें. कितें म्हळ्यार तांणी घालतना थंयसर तांकां भावार्थाची गरज नासली. कितें म्हळ्यार तांणी आसल्ल्यांतलें घालां, आसल्ल्यांतलें घालतना थंयसर भावार्थाची गरज ना. पूण ह्या विधवीन आसा पळया तिचे लागीं दुसरें कांय ना, हें मात्र आसलें आनी तेंच तिणें घालां. तुमकां उडास आसतलें पोरण्या तेस्तामेंतांत एका विधवीन थंयसर आमकां एका विधवेची वळख जाता न्ही, एलिया प्रवादी थंयसर आयिल्ल्या वेळार तो म्हणटा म्हाका पयलें इल्लें उदक दी, म्हाका इल्ली भाकरी दी. ती म्हणटा आमचे कडेन कांय ना सायबा, आडे आसा इल्लें पीठ आनी तें मोळण भाकरी करचे खातीर आडे हांव लांब कुडवीसूंक आयलां. घरा व्हरता, भाकरी करता, म्हज्या भुरग्याक दिता आनी आमी खावन मरता, जालें, दुसरें कांय ना. पूण ती कितें करता उपरांत भाकरी करून पयल्यान एलियाक दिता. पळय तिचे लागीं आसलें तें भाकरीचें पीठ मात्र. तशेंच ह्या स्त्रिये लागीं हांगा आसलें म्हळ्यार ती 2 नाणी मात्र आनी तेंच ती हांगासर डब्यांत घालता. म्हळ्यार तेन्ना तिका भावार्थ जाय. आतां आसले 2 नाणी घाले जाल्यार फाल्यां कोण म्हाका राखता, कोण म्हाका पोसता, कोण म्हाका सांबाळटा. त्या देखून तिणें आपणाचें सक्कड देवाच्या हाती समर्पून ती नाणी घालता. म्हळ्यार फाल्यांच्या दिसा तुमचो म्हाका राखताय, तुमचो म्हाका सांबाळताय म्हणचो तिचो भावार्थ. ताका म्हणटात तिणें भावार्थान तें घालें म्हूण. सुम्या म्हज्या ह्या कॉयनाच्या की हांव म्हाकाच तुका समर्पितां. ह्या कॉयनांत आसच्या रक्षणाच्या की तुमचो म्हजो रक्षक. म्हज्या बियाच्या की हांव तुज्या बरवशाक बसवणेक हांव चड मान दितां. भोवन आनी भयणीनो जनरॉसिटी आसा पळया, उदारपण आसा पळया, तें कशें मेजर करचें. तुज्या हातांत कितलें उरलां तांतू मेजचें न्ही, बगार तुज्या काळजांत कितें आसा तांतू तें मेजचें. थोडे पोटी देव आमकां सॅक्रिफायस करूंक आपयता. सॅक्रिफायस करचे मुखांतर न्हय आमकां अस्कत करीजे, न्हय आमकां दुर्बळ करीजे म्हणून बगार ताचे तें आमकां मोग टेस्ट करूंक. जे कितें आमचें तें इल्लें आसा तेंय आमी त्याग करतना देव आमकां व्हड बेसांवां जोडूंक तयार करता. वय भोवन आनी भयणीनो
उडास एक पिंतूर तुमच्या मोतीन हाडा ते टेम्पल मस्तू ते देवाळ मस्तू बिझी आसलें आनी लोक हेने तेने वेतालो आनी कोणी ह्या विधवीक पळयते ना. ह्या विधवीन केल्लें काम कोणाकी लायक जाते ना वा कोणाकी इम्प्रेस करिना. कोणी तिका ताळयो पेटिना. पूण जेजू पळयता. जेजू पळयता. जेजू कितें पळयता? जेजू तिचे धैर्य पळयता. जेजू तिचो मोग पळयता. जेजू तिचे सायलेंट आराधन पळयता. हे जावन आसा केंद्र वा काळीज क्रिस्ती शिसपणाचें. क्रिश्चन डिसायपल. दिस इज द हार्ट ऑफ क्रिश्चन डिसायपल. आमी देवाच्या दोळ्यांक मात्र जियेता. न्ही ताणें पळयचे, न्ही हाणें पळयचे, न्ही ताचे तावन शाबासकी जोडये ना. देवान पळयल्यार जालें. संवसार तुजो सॅक्रिफीस पळयना जावंक पुरो. संवसार तुका नमस्कार करिना जावंक पुरो. पूण केन्ना तुवें देवा खातीर केल्लें आसा तें देव खंडीत पळयता. तुवें सर्गा खातीर एक नाणें घालें जाल्यार सर्ग तुका पुरस्कार खंडीत जावन दिता. जेजून म्हणालें एक कोप शेळें उदक तूं दिशी जाल्यार तुजें इनाम सुकलेलें ना. म्हजें कोणी पळयते ना. म्हजो सॅक्रिफीस कोणीय पळयते ना. कोणी म्हाका गण्य करते ना म्हूण तूं चिंताय जाल्यार जेजू पळयता. जेजू म्हणटा की हांव पळयते आसा. हांव पळयते आसा. तुजी 2 नाणीं जाल्यार म्हणना हांव पळयते आसा. भोवन बडिनो आमचो संवसार आसा पळया. संवसार नंबर्स चड लेख करता. नंबर्स. कितले पयशे आसात, कितले लायक्स मेळटात, कितले व्ह्यूज मेळटात, कितले शेअर्स मेळटात सोशल मिडियार. न्ही आमी फोटो घाल्ल्यानच आमी उपरांत पळयता कितले लायक्स मेळ्ळे, व्हिडिओ घाल्ल्यान कितले व्ह्यूज मेळ्ळे, न्ही कितले फॉलोवर्स आसात, कितले सबस्क्रायब्स आसात. पूण मुगाळ भोवन बडिनो सर्गींच्या राजार नंबर्स नात. बदलाक सर्गींच्या राजांत मोग मात्र. हांव देवाक कितें दितें आसा? न्ही मात्र म्हज्या पयशांनी, म्हज्या वेळांत, म्हज्या एटेन्शनांत, बोगसण्यांत, सेवेंत कितलें हांव देवाक दितें आसा? देवाक उरल्यांतलें हांव दितें आसा गी वा म्हजें जिवितच देवाक दितें आसा? भोवन बडिनो ह्या काणयेंत, ह्या ओपारेंत, ह्या गणितांत दुबळो कोण? न्ही ती स्त्री. बदलाक मोगाविणें दिल्ले कोण आसात पळया तेच हांगासर दुबळे. तर ही स्त्री ही विधव जावन आसा ग्रेस्त मनीस ह्या गणितांतली. कित्याक तिचे लागीं आशिल्ल्यांतलें सगळें तिणें दिलें आनी तिका कितें इनाम मेळ्ळें? देवूच तिका इनाम जावन मेळ्ळो. आज आमी अंद्रू दुंग लाख व्हिएटनामीसाचे मार्तीर हांकां कुडसून 117 टोटल 117 मार्तीर व्हिएटनामाचे. आनी जे कितें ह्या स्त्रीयेन विधवीन भावार्थान दान दिल्लें आसा तेच प्रमाणे तांणी तांचें जिवीत जियेल्लें आसा. तांणी नाणीं दिल्लीं न्ही बगार तांचें रगतच तांणी दिलें. तांणी तांचें जिवीत दिलें. तांणी तांचें कुटाम दिलें आनी तांणी तांचो अक्रेस उस्वास सयत क्रिस्ता खातीर दिलो. आनी तांणी दिता आसतना आवाज जावंक ना. पूण सर्गार एक व्हडलो गडगडोच मारलो. क्रिस्ताक तूं नेगार कर, क्रिस्ताक डिनाय कर म्हणटाना ते म्हणूंक लागले की आमी ह्या देवा खातीर सर्वस्व दिता. कित्याक ताणेंच आमकां सक्कट दिला. वी गीव एवरीथींग टू द वन हू गेव एवरीथींग टू अस. जे कोणें आमकां सर्वस्व दिला ताचे खातीर आमी सर्वस्व दान करूंक तयार आसा. भोवन बडिनो ह्या संतांचें जिवीत आमकां एक प्रेरण जावं दी आनी ह्या विधवीची करणी आमकां एक मेल फांगत जावं दी. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी दानियेलाच्या पुस्तकांतून वाचप आयकता. आनी आयच्या किर्तनांत दानियेलान उज्याच्या आकट्यांत आसल्या वेळार देवाची स्तुती गावन गायिल्लीं उतरां आसात. तींच उतरां आमची करून आमी आतां गावया. श्लोक
मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तुझे महिमे बरीत पवित्र नांव, भोव मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्परा तुझे महिमेच्या पवित्र मंदिरान, भोव मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं तुजे राजवटकेच्या पाठार बसलेल्या, भोव मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं केरुबाचेर बसून पाताळी पर्यंत दिश्ट लायतेल्या, भोव मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्परा आकाश मंडळाचेर निवास करतेल्या, भोव मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागतना आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन कामिल फ्रांसिस डिसोजा तोडंबिला बंटवळ टावन, नोवा कुवेल्लो तन्नीर बावी मंगळूर टावन, सिप्रियन मोंतेरो शक्तीनगर मंगळूर टावन आनी जॅनेट सेरा कुवेट टावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. ते सांगता देवदीन अलेक्झांडर पिंटो पुत्तूर मंगळूर, डेनियल डिसोजा वडाला मुंबय हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक पिशेव फावो करी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. परत मेळया. मोगसो.